आमी पयले आयज करमयेचो जें हें जालां पळय तो सद्याक तरी हें येयलां स्टेटमेंट येयलां रिटर्न कांय येवंक ना पूण तरी आसतना एक जैत कशें येयलेलें आहा आमच्या करमयकरांक आनी लोकांचो पावर आनी तेज्या फाटल्यान तुमच्या आमदाराचो पावर इतलो तरी आमकां गोमन येयलेलो आहा तो तुमी कशें पळयता हें ही पळोवप मातसर एक बरी गजाल आसा आनी कितें आहा सकाळच्यान आमी पळयता की आमदारान लीड घेतली आनी मेनली कितें हिंसर ते विलेजर्स सगळे जागृत जाल्ले आसा तेंच्यांनी पयलीं कितें जातालें आमी तांकां वचून सांगचें पडटलें बाबा यो हें करुया हे फावटी तेंच्यांनी लीड केलें आमदाराक सांगला तूं रिप्रेझेंट कर म्हणून आमकां की तेंचो आमदार येयनासले आनी पळोवंक गेल्यार हितून तेंच्यांनी सांगलां आतां शोकोज नाजाल्यार स्टॉप नोटीस कितें काडटा म्हणून सांगलां मागीर कितें फाल्यां ते चॅलेंज जातले हें जातलें ते आसात आनी तितून कायद्याचे बाजू कशें आहा सरपंच पंचायत आनी सरपंच कितें म्हणटा की टॅक्निकल क्लियरन्स दिला म्हणून आमी हे दिता लायसन दिता म्हणजे वयरच्यान आमी सरपंचाची बायटूय पयली की तो म्हणटा वयरच्यान येता तेन्ना हे येता सो फाल्यां ते टॅक्निकल क्लियरन्स रिवोक जावपाक जाय जाल्यारूच ते फुडें सक्सेसफूल जातले की आतां मातशें बॅटल जिखला आमी कित्याक सांग काम तरी स्टॉप जातलें आतां स्टॉप म्हणटच मागीर तेंच्या कोर्टान ते वयता आनी ते चॅलेंज करता मागीर फुडें वयता त्या म्हणून आमची स्ट्रॅटेजी कितें आहा तें मागीर डिस्कशन करून कळटलें आनी खंयच्या कायद्याचेर ते काडपाचें आहा मागीर वॉट आर द ग्रावंड्स बेश्टेच तूं बेश्टें हें करूंक जायना कित्याक मागीर हितून लिगली स्टँड जावचें स्टँड जावपाक जाय आनी ते एडवोकेट भुवनेश्वर बीन तेची टीम आसा आनी आमची टीम आसा आमी तो फॉलो अप करता सो लोकांक हितून एक कळटा की लोकांचो प्रेशर आयज इतलो पडलो हेजेर सकाळच्यान दोनूय आमी दारां ती हायजॅक केल्ली वचपाक मेळनाहली आनी तुमचे ऑफिसर थोडे भितरूच आसा कळ्ळें न्हू हितून कळटा की सीएम आपूण जावन फोन केलो मागीर विश्वजीत राणेंनी फोन केलो आनी परत मागीर सीएमान फोन केलो आनी हें केलें हितून कळटा की खंय तरी सरकाराची नेगेटिविटी ते कमी करपाक सोदता आनी तशें चल्लां पयलें आमी काल पयलें चिंबला पयलें तेच्या पयलीं आमी दुसरे कडेन पयलें आनी आतां हांगा पयलें आमी सो ती कप करपाक ती कमी करपाक सरकार असले स्टेप्स घेता सो लोकां कडेन मागता की असले विकावे तेंचे आसता अशें स्टेटमेंटांचेर चडूय विश्वास करप ना कित्याक सांग आमी आतां कितें थारायलां की जर 3 दिसां भितर जायना हे कितें डिसिजन येना जाल्यार उजो आहा तो हे बॅटल आहा ते आनी तीव्र जाता स्ट्रॉंग जातले पण एक आहा की आयज सीएमाक फोन करचें पडलें आतां तूं म्हणटलें हांगसर केलें जाल्यार आमचें एज्युकेशन थिंगा चलता लोकां थंयसर कितें करना कंपेरेटली दोनूय प्रोजेक्ट्स वेगळे आहा तो आहा तो गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आनी तो एम्बिशियस प्रोजेक्ट्स आहा आनी हो आहा तो प्रायवेट प्रोजेक्ट आहा सो ते डिफरंट आहा सो आमची नजर आसा आमी अशें कितें तरी चिंतलां जशें की तुमी सांगलां की फुडें वचपाचें कशें ते नजर आमी फुडें वयतले पूण आतां हितून पळय एक हें आहा कटकता स्टेटमेंटान शोकॉज काडटा म्हणटा तो 3 दिसांनी स्टॉप वर्क नोटीस पूण शोकॉज नोटीस जेन्ना काडटा पळय तेन्ना 7 दिसांचो टायम दिवचो पडटा तर मागीर ना शोकॉज नोटीस काडटले ते शोकॉज नोटीस काडटले सेपरेटली आनी स्टॉप नोटीस काडटले सेपरेट शोकॉज नोटीस कित्याक काडटले ते जर स्टॉप नोटीस पयलीं कित्याक काडटले स्टॉप म्हणजे काम इमिडिएटली बंद जालें दॅट इज सेपरेट पूण स्टॉप सांगला पयलीं तेणें ना स्टॉप आनी शोकॉज नोटीस दोनूय सेपरेट सांगला सेपरेट सांगला स्टॉप नोटीस काडली काम बंद जालें शोकॉज काडटले मागीर कॅन्सल करपाक डिस्क्रिपन्सी दीज आर द वायलेशन्स तूं रिजन्स दी तुका तुजे ते टेक्निकल क्लियरन्स आहा ते कित्याक रिवोक करचे ना तेव्हा ती शोकॉज नोट आसतली आनी तेगेर तो कितें लिमिटेशन पिरियड आहा पळय 7 दिसांचो ना 15 दिसांचो ते दितले तोहें आमी हितून ओल्ड गोवा बांगलाक सेम पयलेलें आहा की तेणी स्टॉप केलें टॅक्निकल क्लियरन्स हें केलें मागीर थिंगा कितें जालें टॅक्निकल क्लियरन्स ते कोर्टान गेलें ते जिखले आनी पंचायत मागीर म्हणपाक म्हणजे हें जालें न्हू तेंचे कॅन्सलेशन केलें पळय तेंचेर प्रेशर येयलो आनी थिंगा आतां सद्याक तरी अटकून उरलेलें आहा तशेंच ह्या प्रोजेक्टान जातलें खंय दिसना तुका जावपाचे चान्सीस आसा मात कितें आमी तिची नजर आसा आनी आमची लिगल टिमी तो आसा आनी भुवनेश्वर बी तेवूय झगडटा सो आमची तेजेर नजर आसा आतां टॅक्निकल क्लियरन्स जर सारके ग्रावंडाचेर नॅचरल लॉ जस्टीस ताका टायम दिवन जर जाता आनी ते जर स्टँड जाता नाजाल्यार ते रिजेक्ट जाता मागीर ते पंचायतीक राष्ट्र ते रिवोक करपाक आतां पंचायतीक तेगेर रावपाची गरज ना जशें आमी सरपंचाचे बायट पळयलें ते म्हणपाक लागलो की आपल्याक पावर ना ते BDO आनी DOPC येयल्ले आसा सो आमकां कितें दिसता की सरपंचाक तशे पावर्स आसा सेक्शन 64 आसा सेक्शन 66 आसा मागीर सेक्शन 80 आसा सेक्शन 81 आसा सेक्शन 84 आसा हे सगळे उदकाच्या बाबतीचे सेक्शन्स आसा आनी मेगा प्रोजेक्ट सेक्शन 5 आसा सेक्शन 6 आसा ग्रामसभेचे हे सगळे सरपंचाक आनी पंचायतीक पावर आसा जर TCP जर फाल्यां शोकॉज नोटीस काडटा आनी स्टॉप नोटीस काडटा हांव तेंकाडे मागता आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की सरपंचाकूय तुमी दाराचेर दवरपाक जाय दोनूय सायडीन जावपाक जाय ते आतां टेक्नीक हांगा TCP क्लियरन्स जाला म्हणून
तो पंचायत रिजेक्ट करता दॅट इज रॉंग ॲक्च्युली पळोवंक गेल्यार पंचायतीचे ओन डिसिजन तेंच्यांनी घेवपाक जाय वायलेशन सो नॉट बेस्ड ऑन द TCP. हा TCPचेर घेवपाक जाय लायसन्सूय तुमी TCPचेर घेवंक शकता. एजेक्टूय तुमी हेजेर करूंक शकता तशें हांवें सेक्शन सांगला तेज्या प्रमाणे तुका करूंक मेळटा आनी वॅलीड ग्रावंड्स आसा आणि तो सरपंच आणि तांकां आयडिया दिला सरपंच म्हणपाक लागला तुम्ही आपल्याक बायपास करून तुम्ही आपल्याक MLA कडे बायपास करून तुम्ही तो येता आणि कितें म्हणटा ते गोडशे काम आपल्या घरा येता सो तांकां हांवें आयडिया दिला की ह्या सरपंचाक धायर धरा आनी बेगीच्या बेगीन गोडशे आंदोलन करा गोडशे आंदोलन म्हणलें कितें सरपंचाच्या घरा नाल्यार सरपंचाच्या म्हणजे ऑफिसान पंचायत ऑफिसान गोडशे घेवन वचपाचें आनी ताका धारेर धरपाचें की कशें तुवें लायसन्स रिजेक्ट करूंक ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रिवोक करूंक ना आनी आतां आनी तूं गांवकारांच्या वांगडा आसा काय ना तें तेणी क्लियर स्टँड करपाक जाय कित्याक तो बायपास केला म्हणटा न्हू बायपास केला जाल्यार MLA कडे बायपास केला म्हणटा जाल्यार तोच MLA TCP बोर्डान आहा सो राजेश फळदेसायन तो कुस्ता म्हण सरपंच आसा पळय ताका बायपास केलो न्हू हें परमिशन दिवपाक कशें जालें ना सो तेन्ना तूं ओग्गी कित्याक आसा सो हितून कळटा खंय तरी हितून गोलमाल आसा सरपंच बीन सगळे इनवॉल्व आसा आनी म्हाका दिसता हे तांकां हांवें तशें सांगलां की हे मातशें तीव्र करपाक जाय कित्याक प्रोजेक्ट स्टॉप जाला एक दुसरो ना तो लायफ टायम तो थंयसरला वचपाक जाय त्या खातीर हे स्क्रॅप जावपाक अशें गोडशें आंदोलन ना जाल्यार कितें आनी दुसरें हंगर स्ट्रायक कितें करता त्या प्रमाणे तुमी करपाक जाय आनी तशें जेन्ना उलो मारतले आमी जे काल सांगलेलें आमच्या महायुद्धान आनी आमकांय बरें दिसता की हांवें पयलीं एक तुका हिंट दिल्लो की अशें जावपाचें आहा म्हणटा हिंगा कोरमये ते आतां जाता तेन्ना घडटा आनी तेन्ना आमकां प्रावड फिलींग जाता की आमी जे चिमलाच्यान उलो मारलेलो ते आतां कोरमये पावला कोरमयेच्यान परत ते चिमला येतले आनी चिमलाच्यान परत दुसऱ्या गांवांनी पावतले आनी ते युनिटी ऑफ विलेजीस उरला ते आतां युनिटी ऑफ गोवन्स कशें दिसता आमकां आनी नेवी क्रांतीची नेवी रेवल्युशनाची सुरवात जाता अशें आमकां दिता आनी महायुद्ध हे BJPच्या अगेन्स्ट उरतलेच म्हणजे हे चालू उरतलेच आनी आमी जशें की सांगलां की आयज CMानी बायट दिला तेजेर आमी ऑफिशियली फाल्यां तुमकां रिप्लाय दितले कशें कितें आहा तें आनी तेज्या प्रमाणे तुमकां आमी सांगतले आमचो फुडलो स्टेप कितें आहा देव बरें करूं अजय बाब आनी सोजमतां जे भाशेन कोरमये जाला तशेंच चिंबलाय जावचें म्हणून देव बरें